म्हापसा युनियन फार्मसीच्या समोर कचऱ्याच्या ढिगाऱ्यान एक हायली डिकम्पोज बॉडी सापडिल्ल्याची घटना मुखार आयल्या। मात हार्ट ऑफ द सिटीन हजारांनी लोक येता वता आसतना कोणाकूच या बॉडीचो सुगावो कित्याक लागलो ना असो प्रश्न सद्याक मुखार येता। कचऱ्याच्या ढिगाऱ्यान कोण तरी मनीस मरून पडलो आनी ताची बॉडी थंयच डिकम्पोज जाली। हाचो अर्थ म्युनिसिपालिटी इतके दीस थंय कचरो काडपाक येवूच ना काय कितें? जर म्युनिसिपालिटीन आपलें काम सारकें केल्लें जाल्यार घडये ही बॉडी पयलींच सापडटा आशिल्ली। ही बॉडी इतक्या दिसा उपरांत सापडल्या ताका लागून सामान्य लोकांक बोट दाखोवंक शकना। कचऱ्याच्या ढिगाऱ्यान ती आशिल्ल्यान थंय कचऱ्याचो वासूच असो आशिल्लो की कोण मरून पडला आसतलो हाचो अंदाज येवप खूब कठीण। म्हापशेचो हो मुखेल रस्तो आनी सदांच व्यस्त आसता, मात अशें आसूनय खंय तरी एक मनीस मेल्ल्याची खबर कोणाक समजली ना। हे म्युनिसिपालिटीच्या आळशीपणाक लागून काय कितें असो प्रश्न थंयच्या थळाव्या लोकांनी केला। नेवी अपडेट सध्या अशा तरेन आसा की आमी आसा सध्या म्हापसा मार्केटान आनी म्हापसा मार्केटान युनियन फार्मसीच्या ऑपोजिट एक अननोन डेड बॉडी हांगासर एक डिकम्पोज कंडिशनान सध्या हांगासर गार्बेजीचो जी शेड आसा ते गार्बेजीच्या शेडीन हांगासर सापडलेली आसा। ही गोष्ट जेन्ना काही लोकलांक कळली, लोकलांक जे लोकल थंयसून ट्रॅव्हल जाताले पळय थंयसून तांकां वास येयला कारण तांकां दुबावत म्हणून तांच्यांनी पळयलें जाल्यार त्या शेडीन एक डिकम्पोज बॉडी आसली। तांच्यांनी तुरंत म्हापसा पुलीस स्टेशनाक कॉल केलो। म्हापसा पुलीस रोखडोच थंय घटनास्थळी पावले अलॉंग वीथ म्हापशेचे डीवायएसपी संदेश चोडणकर व म्हापशेचे पीआय निखिल पालेकर व त्याच प्रमाणे बाकीचो पुराय पुलिसांचो जो स्टाफ आसा तो सध्या थंय घटनास्थळी पावलो आसा। त्याच प्रमाणे म्हापसा म्युनिसिपालिटीची सीपी डॉक्टर नूतन बिचोलकर ही सध्या घटनास्थळी पावली आसा आनी त्यांच्या सगळ्या सपोर्टान सध्या ती बॉडी जी आसा डिकम्पोज जाल्ली ती सध्या हर्समॅन हाडून ताका ती बॉडी सध्या काडपाचो तांचो प्रयत्न सध्या चालू आसा। पूण सांगपाचो मेन उद्देश म्हणजे की जेन्ना आमी म्हापशेचे सीपी कडेन विचारले की हांगासर गार्बेज भरपूर जास्त प्रमाणात म्हापसा वाठारांत जाता, त्याच प्रमाणात मायग्रंट्सांची वाडूय जास्त प्रमाणात हांगासर जाल्ली आसा। तेजेर कितें सुटावो तेन्ना सीपीन आमकां सांगलें की कितें ना कितें हेचेर आमी सध्या सुटावो काडटले, सोल्युशन काडटले आनी हो सोल्युशन काडटले तो म्हापसा पुलिसांच्या स्टाफाक घेवन त्यांच्या कोऑर्डिनेशनान हांगासर कितें ना कितें एक परत एक हांगासर ड्रायव्ह करतले अशें सध्या तेंच्यांनी सांगलेलें आसा। जितली अपडेट आमकां ह्या जी डेड बॉडी सापडलेली आसा तेच्या बद्दल मेळत रावता तितली अपडेट आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावपाचो प्रयत्न करतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साहेब आसात कुबडे म्हापशेच्यान। एक्चुअली ह्या पॉइंटाचे आमी डिस्कशन and we are going to and for beautification is in the pipeline. म्हाका दिसता 2 दिसा पयलीं आमी ते केल्ले आसा की that process is going on officially. 8-10 दीस जाले ते सो त्या हितून कितें जातालो which I have personally पळयला की एक 2-2 वरांनी सकाळी काडटा वचत कितें दिसांचो 4 फावटी तरी कलेक्शन आनी कलेक्शन म्हणजे आता हे सेंटर आहा तुमचे गार्बेज सेंटर मॅडम, हे गार्बेज सेंटर आहा न्हू, हे लोकांनी कचरो उडोवपाक काय म्युनिसिपालिटीन कलेक्ट करून दवरपाक हांगासर हो कचरो लोकांचो भायल्या उडोवन येता। मेन जर आतां आमी हांगासर नोट केल्ले आसा हांगासर लोकल सुद्दां आसा तांकां आमी फायन सुद्दां मारलेलो आसा जे हाडून रेग्युलरली हांगा उडयता। प्रत्येकाचे एथीक एक प्रिंसिपल आसता ना मॅडम कित्याक आपले एरिया येता पळय वयता सारको आमी बसता पळय थंय व्हाळो वयता हो सगळो गार्बेज सगळो तसो व्हांवन असो येता जाता पायला पहिलं म्हणजे कचरो बंद पहिलं म्हणजे आमच्या लोकांनी कोणी पुढाकार घेऊन हांगासर येता। आता जेन्ना आपल्या फुड्यान जो रोप सुरू करता थोडे आपली दक्षताय घेवंक जाता हाडणाऱ्याची 24 तास प्रत्येक खंयचोय एक वर्कर हांगासर टायमार दवरप डिफिकल्ट आसा म्हणून हांवें मदीं सुद्दां अपील केल्लें जे कोणाचें आसा आनी हांगा आमी रेड हँड पळयल्ले आसा पब्लीक टॉयलेट मॅडम त्याच प्रमाणे हांगासर जे मायग्रंट्स बसतात व बाकी दुसरो कितें दुसरे काही जे धंदे हांगासर चलतात पळय तेचेर मॅडम कितें कारवाई जातली? सर कितें अपडेट आहा तेची? इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा आमी इन्क्वेस्ट करतले आनी बॉडी पोस्टमॉर्टमाक धाडटले। पोस्टमॉर्टमान कितें कॉज ऑफ डेथ तेजेर पळया मागीर। ओके सर त्याच प्रमाणे हांगासर म्हापसा म्युनिसिपालिटी डॉक्टर नूतन बिचोलकर सीपी हांगासर पावले आसा। आमी पळयलें की म्हापसा वाठारांत सगळे कडेन जळमळी जे मायग्रंट्स आउटसायडर्स येवन हांगासर स्थानीक म्हणून रावतात व तेंचेर कितें कंट्रोल कसो तरेन जातलो? आमचें व्हेरिफिकेशन चालूच आसा, कंटिन्युअसली चालू आहा म्हापसा हेजेर। ओके म्हापसा सब डिव्हिजन। पूण ही आतां जी डेड बॉडी सापडल्या हेची कितें वळख पटल्या सर? ते कळ्ळें आतां पळया न्हू निकळ्यो येयल्या न्हू आमी धरून। येस पळया वळख पटोवया पळय कळटली। येस सर। म्हापसा शहर हे शुक्रारच्या बाजाराक फेमस मार्केट आणि ह्या मार्केटाच्या एंट्रीकूच हे गार्बेज सेंटर आसा पळय हे एकदम धोकादायक आहा। हांगा परिस्थिती जर पळय
जाल्यार सगळे घाणीचे साम्राज्य हे एंट्रीकूच जाल्लेलें आहा. टुरिस्ट फॉरेनर येतात, देशी टुरिस्ट येतात, भरपूर टुरिस्ट हांगा शुक्राच्या मार्केटाक मुद्दम येतात, कित्याक हे मार्केट फेमस आहा म्हणून ऑल ओवर द वर्ल्ड. आनी ह्या परिस्थितीन पळय हांगा दिसाचे आतां उंदीर भोंवता, हांगा डेंगू फैलोवपाचो परिस्थिती आहा. हे जे पब्लीक टॉयलेट आहा, हेजे सोपपीट लिकेज आहा, हे सगळें उदीक व्हांवता हांगासर आनी घाणी पडल्या सगळें हांगा. आनी अशा परिस्थितीन ह्या पळय आयज आनी कालच्यान कितकेशेच वर्सां जालीं हें अशें चालू आहा. आनी हांगा लोक पब्लीकूय येता, लो गार्बेज उडोवपाक लागल्या. ही दुर्गंधीचें साम्राज्य हें एंट्रीकूच जाल्या कारणान हें खरें म्हटल्यार हांगा म्हणजे शिफ्टींग जावंक जाय ताबडतोब. आनी हांगा सकाळ सांज सोरो पिवपाक जे मायग्रंट बसता पळय तेतूनसून हो इन्सिडंट जाला. फाल्यां कडेन हांगा मर्डर कोणाची जावंक शकता. हो सारकी डेंजर परिस्थिती आहा ही. आनी अशा परिस्थितीन हें जर आतां हें कंटिन्यू उरलें जाल्यार हें हांगा कितें तरी लोकांचो प्रॉब्लम जावंक शकता. कोणाक मलेरिया जावंक शकता, डेंगू जावंक शकता, चिकनगुनिया जावंक शकता, अशे रोग महाभयंकर रोग हांगा जावंक शकता. ताका लागून म्युन्सिपाल्टीन हांगा ताबडतोब तेचेर हें करून हांगा कारवाई जावंक जाय इमिजिएट. आनी बारीक सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे हेका तेंकोन भेलपुरीचे गाड्या आहा, ते लोक आनंदान थंय भेलपुरी खाता. हे सगळें डेंजर आहा. भेलपुरी बिंदास खाली वयता हांगासर, बिंदास खाता भेलपुरी. म्हणजे ह्या घाणीन रावन ते भेलपुरी खाता म्हणजे तांकां लोकांक म्हाका दिसता हांगा आनीक टेस्टी लागता भेलपुरी. म्युन्सिपाल्टीचो कंट्रोल ना हेजेर, कांयच कंट्रोल ना. नाल्यार हांगा परिस्थिती पळय न्हू, असो इन्सिडंट जालो की लोक हांगा येतात, मागीर तेजेर कारवाई सुरू जाता. म्हणजे खंय तरी कॅज्युअलिटी जावन जाल्यार मोठो इन्सिडंट जालो जाल्यार एडमिनिस्ट्रेशन हांगा सकयल देंवता, नाल्यार कोण हांगा देंवता. सर आतां नेमकें कितें जाल्लें हांगासर? हांगा जर पळयशी जाल्यार टॅक्सीवाल्यांक वास येवं लागलो. आनी टॅक्सीवाल्यांक वास येयलो म्हणून तेंच्यांनी मातशें भितून वचून जर लक्ष घातलें जाल्यार थंय एक तांकां डेड बॉडी दिसली. सादारण ती डेड बॉडी कांयच ना म्हटल्यार किमान 8 दीस तरी जाल्यार जावंक जाय तो मेल्यार. तो कसो मेलो, कितें मेलो तो आतां पोस्टमार्टमाच्या नंतरूच कळटलें. आनी ही जर परिस्थिती अशी दिवसा धळे अशें जावं लागलें हांगा जाल्यार हें 2 किलोमिटराच्या अंतराचेर म्युन्सिपाल्टी आहा, जाल्यार ही परिस्थिती जर अशी आसा जाल्यार हें खंय तरी हेजेर स्ट्रीक एक्शन जावंक जाय. आनी हे मायग्रंट जे दिसा धळे सगळे कडेन अशें दिसता. हांगा जर पयशे आहात, आतां हे कपड्याचे मांड शेटीचे मांड सबंद रातचे जर पयशे आहात जाल्यार हांगा तेंचें लॉजींग बोर्डींग जाल्लेलें आहा. कंप्लीट ते न्हिदता, सोरोन पियेता, सगळी मस्ती करता. फाल्यां कडेन येदा कदाचित जर मोठो इन्सिडंट जर घडलो, आतां फुडें चवथीचो सिजन येवपाचो आसा, अशा परिस्थितीन जर हांगा कितें वायट बरें घडलें जाल्यार मागीर एडमिनिस्ट्रेशन जागे जावन कितें फायदो आहा. तर सुरवातीकूच जर कंट्रोल जर करीत जाल्यार ह्यो गोश्टी निवारण जावंक शकता. आनी हांगा मोठ्या प्रमाणान आतां रोगराई पसरूंक शकता. कित्याक हांगा गार्बेज हेजे पळय हो जो पब्लीक टॉयलेट आहा, हें 2 सोपपीट आहा, तेजे 2य सोपपीट तेजे लिकेज आहा. आनी सगळी घाण हांगासून व्हांवता. आनी घाण जर तुमी मातशें 5 मिनटां तुमी हांगा उबे रावचे ना. तरी आसतना ते बावडे टॅक्सीवाले, रिक्षावाले कशे धंदो करता हे मोठे कोडे आहा. आनी ह्या घाणीन रावन ते बाबडे धंदो करता, ते पोटाक लागून धंदो करचो पडटा तांकां, कित्याक परिस्थितीच वायट आहा. म्हापसान गार्बेजीचो सुटाव वा मायग्रंट्साचो सुटाव केन्ना मेरेन प्रॉब्लम हो सॉल्व जातलो? हो प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक इच्छा शक्ती जाय, वील जाय, तेन्नाच हे गोश्टी घडोवंक शकता. कित्याक नगरपालिकेकूय इच्छा शक्ती ना आनी आमच्या आमदाराकूय ना. कित्याक आमदार हांगा येयच ना. खोल्ले आतां फाटल्या पावसान इतकें पाणी भरलें, 4-5 फावटी पाणी घरांनी लोकांचे गेल्या तेन्ना तेणें सायड सींग केलां. तेणी पळोवंक ना, तें सायड सींग केलें तेणी. आनी सायड सिंगान तेजें एक्शन कितें आहा काय ना. एक्शन जावंक जाय न्हू. ताका खबर आहा म्हापशेची जनता ताका मतदान करता, म्हणजे हेचो अर्थ सगळें सुजलाम सुफलाम आसा अशें ताका दिसता. आनी ताका लागून ताका काम करपाची गरजूच ना. म्हणजे म्हापशेच्या आमदाराचो म्हापशान मात्तूय लक्ष ना. लक्षांत अजिबात ना. खेटूच नाल्यार ही परिस्थिती पळय न्हू. एक गाडी स्कुटर चलोवंक मेळना. लोकांचे स्पायनल कॉर्ड पिड्डाले हांगा. लोक सगळे हांगा सीक पडलेले आहा. अशी परिस्थिती आहा. जर ताका जर खऱ्या अर्थान तो आमदार म्हणून जर कितें आहा जाल्यार तेणी हांगा मात तरी तो लक्ष घालचो आसलो. एक स्कुटर चलोवपाक मेळना, 4 व्हिलर सोडूनच ती. सगळे कडेन खड्डे आहा. ही वायट परिस्थिती आहा म्हापशेची. कित्याक ताका दिसता की आपल्याक मतदान भरपूर जाता, हेचो अर्थ म्हापशान कसलोच प्रॉब्लेम ना. तेन्ना जनतेन खंय तरी हांगा लक्ष घालपाची गरज आहा. सर, ह्या डेड बॉडीचे सध्या अपडेटी खातीर खंयची प्रशासन सध्या थळाव्या जाग्याचेर पाविल्लें आसा? आतां हांगा हांवें पुलिशेक इन्फॉर्म केलें की अशी हांगा डेड बॉडी आसा. त्या बरोबर ताबडतोब पुलीस येयले. आतां हर्स व्हॅन तेंच्यांनी आपयली, हर्स व्हॅन पावलेली आहा म्युन्सिपाल्टीची. आनी ती बॉडी आतां पोस्टमार्टमाक वयतली तेन्नाच कळटलें हांगा ही डेड बॉडी कशी मेळ्ळी, कितें जालो, कॉज ऑफ डेथ ताका कळटलें आतां पोस्टमार्टमा नंतर. आनी तेन्नाच मागीर फुडलें कारवाय पुलीस करतले. अजून तो कोण कितें खंयसरलो काय आयडेंटिफाय जावंक ना. येस मॅडम, जी हांगासर आतां डेड बॉडी जी सांबाळलेली आसा नेमकी कितें म्हणून आतां कितें कळलां? पळय कितें जाता, खंयची गोश्ट घाणी कडेन पावली की थंयसर हे प्रकार जातात. हेल्थाचो एक हांगासर प्रादुर्भाव जाता आनी हेल्थाक म्हणटा तो अनहेल्दी कंडिशन.
ह्याच्या खातीर म्हाका दिसता कित्येक म्हयन्या आमचे हे सर्वे चालू आसा. ड्रायव्हय जाल्लो आसा की जे कोण कचरो उडयता तेची कडक कारवाई जातली. आनी तरी सुद्दां लोकल आनी भायले अशे दोनूय मिळून जे हो गार्बेज पॉयंट जाता तो कंट्रोल ऑफ तितलेच कठीण आसा. नॉट ओन्ली फॉर द म्युन्सिपालिटी. पयला जातलें सकाळी एकदा गाडी हांगासर क्लीन करून गेली की 2 ते 3 वरां, पण तितून आमकां निदर्शनां येयल्लीं आसा आजूबाजूचे कितें आसा थंयसून हांगासर एक कचरो हाडून उडयता. तेंचेरी कारवाई आमी हे करून सुरवात केल्ली आसा. आनी पावसाचे दिवस आसता कारणान खूबच घाणीने चड मातशें चिरायलेलें वातावरण आसा. आनी दुसरो प्रश्न आसा तो मायग्रंट जे हांगासर हे करतात ते खंयच्या परिस्थितीन आसा तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. आनी आयज ही परिस्थिती अशी जाल्ली आसा की ते कचरो तितून आसले हे विचित्र प्रकार. आनी ह्या हेच्या खातीर म्हाका दिसता पुलिसांनी सुद्दां खूब सिरियसली आमी कॉम्बायंड आमी ड्रायव्ह केल्लो आसा. मदीं सगळे मायग्रंट्स आमी ताब्यात घेतलेले आसा. पुलिसांची ड्रायव्ह आनी पेट्रोलिंग चालू असले तरी आसतना असले घटना घडटा. तो हितून अर्जंटली आनी हेच्या करता आत्ताच आमी उलाप जाला की हेचेर आमी एकत्रपणान एक मिटींग घेवन हेचेर जास्तीत जास्त बेगीन कितें आमकां स्टेप उखलता ते जातले. मदल्या तेंपाक आमी म्हाका दिसता हो मुद्दो आमी बरेच वेळा मांडलेलो आसा. जितले गार्बेज पॉयंट्स आसा इन म्हापसा ते म्हाका दिसता सगळ्या डिपार्टमेंटाक धरून तितून म्हणजे पोलीस येयले बाकीचे PWD आनी बाकीचे हितून ज्या कारणां खातीर हो पॉयंट हांगासर इतको क्रिएट जाता तेचे कडसून म्हाका दिसता आमदाराच्या मार्फत तांकां आमी सगळ्यांक हेचें इंटिमेशन धाडलेलें आसा. परत ही आतां आमची मिटींग जावपाचीच आसली की हेची ब्युटिफिकेशनाची प्रोसेस चालू असताना आज ही घटना घडली. खरेंच वायट दिसता अशी घटना जावंक फावना. आनी म्हाका एकूच सांगून दिसता की प्रत्येक नागरिकांनी आपलें आद्य कर्तव्य म्हणून प्रत्येकानी जर एक आधार दिलो आणि ते आपले पुढाकार घेतलो तर हो प्रॉब्लेम बेगीतल्या बेगीन सेटल करपाक आमकांय मदत जाता. मॅडम म्हापसा वाठारांत मायग्रंट्साची वाड व त्याच प्रमाणे वेश्य व्यवसाय पळय जास्त प्रमाणात जाल्लो दिसण्यात येता. ज्या जाग्यार आतां ही डेड बॉडी सांपडलेली आसा ह्या स्पॉटाचेर वेश्य व्यवसाय भरपूर जास्त प्रमाणात वाडटा. कित्याक म्हणूंक सोदता ह्या हेचेर? कित्याक अशे जे स्पॉट्स आसा पळय ते कित्याक नोटिफाय जायना? कित्याक सिटीन आसून सुद्दां म्हापसान सिटीन आसा. सिटी म्हणटकूच प्रत्येक गोष्टीचो व्यवसाय आणि कितें तरी कोण पोट भरपा खातीर येता ह्या उद्देशान हांगासर येता. म्हणून म्हाका ह्याच गोष्टीची खंत दिसता की अशे जेन्ना गोष्टी खातीर आमी खंयचे तरी पाऊल उखलता तेन्ना म्हाका दिसता प्रत्येक हांगासरल्या सिटीजनांनी हे आपले कर्तव्य म्हणून हांगा सपोर्ट दिवंक जाय. तुमी जर पळयलां आसतलें मदल्या तेंपाक आमी इतको ड्रायव्ह केलो. प्रत्येक वेळी आमी जेन्ना मायग्रंट्सांक काडलेले आसा कोण ना कोण तांकां हांगासर शेल्टर दिवपाक येतात, तांकां आदार दितात आनी ह्या लोकांक त्यांच्या पोटा पाण्याची सोय करून येता तांकां हाडून हांगासर खाण दिता. म्हणजे हे खत पाणी दिल्या खातीर हे प्रकार अशे वाडत चलता. आणि एका बाजूनी जर आमी जर थंयसर कितें तरी थंयसर निर्बंध घालपाचो प्रयत्न केलो दुसरे बाजून ही जनताच आमच्या फुड्यान येता की तुमी गरिबाचेर अत्याचार करता. हो चुकीचो कन्सेप्ट आसा तो हांगासर मोडून काडप तितकोच म्हत्वाचो आसा. आयज जे हांगासर कितें घडलां तेचेर परत एकदा तुमी पुलिसांच्या कोऑर्डिनेशना वांगडा परत एकदा आताच म्हाका DYSP आनी PI हांगासर येयल्ले आसा. म्हाका सुद्दां अचानकूच ही बातमी हांगासर कळ्ळी की जस्ट कॅज्युअली की अशे घटना हांगासर घडलेले आसा आनी कचऱ्याचो पावसाळी दीस डिफिकल्ट जाता. इवन आमचे वर्कर्स मात तुम्ही विचार करा ते मनुष्य प्राणी आसा ते कशा पद्धतीने असले कचरो काढून ते हांगासर घाणीतले काम करता आमी दोळ्यांनी पळयलेले आसा. आणि म्हाका तर अशी दिसता हे घटना जेन्ना अशें घडटा तेन्ना प्रत्येकानी जर एक हांगासर अवती भोवती जितले सभोवताली लोक आसा त्यांनी तितकोच फुडाकार घेवंक जाय. हांगासर येवन कोण न्यूजन्स करता तांकां कंट्रोल हाडपा खातीर आमकां तांकां मदतीची त्यांची खूब गरज आसा. आज मिडिया तुमी हायलायट करता त्या त्या भागार आमी पावता आनी ते जागे आमी म्हणटा तशे कंट्रोलान घेवन तेतून आमच्या पद्दतीन आमकां ते सोय करून दिवपाचे आमी प्रयत्न करता. वाठार नितळ करपाचो प्रयत्न करता. पण म्हणटार तशें जेन्ना सगळे वांगडा येतले तेन्नाच ही गोष्ट शक्य आसा. ती डेड बॉडी अनआयडेंटिफायड आसा. आमी मुद्दम पुलीस स्टेशनांत हांगारूच आसा एन्ड भितर सरलो तेन्ना PI म्हाका अपडेट दिली कारण तो थंय आसलो त्या कारणाक आमकां मातशें ते प्रोग्राम करपाक मातशें लेट जालें. ही हॅज मेन्शन दॅट इट इज अ अननोन पर्सन मोस्ट लायकली रॅग पिकर म्हणून सांगलेलें आसा. वी हॅव ऑलरेडी प्रपोज्ड इंस्ट्रक्टेड म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सील टू रिमूव दॅट गार्बेज सायड फ्रॉम दॅट. कारण म्हाका खूब कंप्लेनी बाजारकारांचे कडल्यान कंप्लेनी आयले. पीपल सिटीजन्स वूड विजीट द मार्केट ऑल्सो हॅव कंप्लेंट अबाउट इट. About a week ago, we have instructed the Mapsa municipal engineer as well as the chief officer to kindly relocate that site. कित्याक बाजारान भितर सरताना ते it is not a very pleasant sight to see. So with regards to that
with regards to the garbage site, it will be shifted within the next couple of weeks. With regards to the dead body, very unfortunate. I'm sure that the investigation will go on. And in police Agadlan, they will find whatever post-mortem or whatever their procedure, they will find the cause of death or who is that body. I'm truly upset that such an incident has happened in Mapsa, and we work together, all of us work together to ensure that our city stays safe. That is stay safe. That's the reason why we came here prior to this news, to appreciate the hard work of the Mapsa police. Over the last couple of months, they have won multiple cases, multiple issues that were there in the city, and Tinchani immediate action given, whether it was regards to a murder that took place a couple of months ago, Tinchani action given, Tinka victim suspects and Adun custody given for a fast काम करून दाखवलेले आसा. So that way they are always working towards the safety and security of प्रत्येक म्हापशेकारान जितले विलेज पंचायत जे म्हापशा jurisdiction भितर येता, they are working tirelessly to ensure that Mapsa stays safe. So again, a big round of appreciation to them from my side as the MLA. And with regards to this matter, again, I hope that they can identify and update us on trial.